व्हेरी गुड मॉर्निंग आणि सगळें काम बी जाता दूर आता मदींच रावला आनी ब्लॉग घेता आमी कित्याक हो सीन वयर येवन रावता दिसता तेंचे फाटीचे ते काटे आसता सो एनीवे आयज आमी गेल्ली एक हळदीची ब्रायडाक न्हेसोवपाक सो फ्रेंड्स हांवें तुमकां सांगलेलें पळय म्हजें एक क्लायंट येवपाचें सो ती येयली सारकी टायमार आतां बेगीन स्टार्ट करता तुमकां इंट्रो करता
मॉर्निंग आणि सगळें काम बी जातकूर आतां मदींच रावला आमी ब्लॉग घेता आमी कित्याक हो सीन ऑल टायम फेवरेट आनी आमी हेवटेन वयता म्हळ्यार फोंड्या जावं ओल्ड गोवा करमळे हे सायडीक वयता तेन्ना हें आमकां सदांच मेळटा हांव चडशें चड हे घेता शूट आनी इल्लेशें क्लिपींग घालता बरें दिसता हें आनी हे पळय अशें हें मॉस आसा न्ही हे फ्लो जायत रावता एक दीस हांगा फूल भरलेलें आसता जाल्यार एक दीस कांयच आसना आनी मेन म्हणजे हांगा क्रोकोडायल्स आमी पळयल्या क्रोकोडायल आसता बट म्हाका दिसता तेंचो टायम सिजन वेदराचेर बीन आसता केन्ना केन्ना ती वयर येवन रावता दिसता तेंचे फाटीचे ते कांटे आसता ते सो एनीवेज आयज आमी गेल्ली एक हळदीची ब्रायडाक न्हेसोवपाक आमचे ब्रायड निकी सो फाल्यां तेजें लग्न आसा आनी तेजो मेक ओवर जालो कार्याक ते रेडी जाले सगळें केलें क्लिपींग सगळें तुमकां दिसतलें फायनल लूक दिसतलें मागीर तेजे मम्मीक मातसो बेज केलो नवारी न्हेसयले आनी आमी भायर सरली आतां वयतले आमी सलोनान म्हाज्या वांगडा आसा जापा आनी फाल्यां ब्रायडल आहा तेजे सो सकाळीं मॉर्निंग आमकां 4:30 to 5 हेज्या मदीं स्टार्ट करतलें फाल्यांच्या ब्लॉगान तुमकां तेजो लग्नाचो लूक दिसतलो आनी सगळें कंप्लीट जातकूर आमी हांगा रावली मॉर्निंग हांवें कांय घेवना सगळो काळोच आसलो सो स्टेट येवन म्हजो फायनल लूक चलात तर मागीर फुडें मेळटा फ्रेंड्स आयज न्हू आमचे लाफ्टर चॅलेंज दुकाय पळय रावना आयज लाफ्टर चॅलेंज आसा कशें कशें टोन काडून आसता मदीं कोगुळ कशें मदीं आदी कशें मदीं पुजान आंग काडलें ते साडी फेवरेट करताले ही पळय ह्या साडी थंयता ही साडी थंयच दवरून म्हळ्यार पुजा येवन बसले तेकाय कंट्रोल जावना हो व्हिडिओ थंय तो पळय फुडें आयज वचपाचो व्हिडिओ हांव नको हांवें कितें करतलें म्हणून रिजन खबर ना कितें आसता ती आयफोन हातीन धरला आनी सगळ्याक आयफोन चुकता म्हणून इतलें आसपाचें एक्चुली पळय चड हांसपाक लागलो तेजे हांसपाचो ट्यून पण मदीं वचून कशें आसलें ना कशें आसलें तुजें सांगो कशें आसलें तें आनी आतां अशें मदीं सायलंट मदीं अशें हांसवलें तेका लागून मागीर आमी आनी हांसत उरली 15 मिनटां जालीं आमी हांसता आनी आमी आपणाक मिस केलें आपणा ना म्हाका दिसता तें मातशें आड पडलेलें उरलें न्ही दोन ना गो अशें दिसता ती आमी सकाळीं आयज हळदी ब्रायडाक गेल्ली न्हू सो न्हीद जावना टायर्ड सो अशें आमचे न्हू बारीक बारीक जोक जाता मागीर आमी हांसपाचें कॉम्पिटिशन्स लायता पळय तेजे आजून थांबनात ते सायलंट मोडार मदींच ते वायब्रेट जातले हीक करताले मदींच आतां सो फ्रेंड्स न्हू एकटी आमी बुकिंगेक गेले आनी मागीर येतना मागीर एकट्यान म्हाका कॉल केलो एकटी क्लायंट हांगा येतली कुडकाच्यान आनी तिका म्हाजो नंबर म्हणपा लागली ती पळोवना मेळोना कितें जालो खबर ना तेका लागून सांगता की यूट्यूब शॉर्ट्सांचेर जे मॉर्निंग 9 वयता ते शॉर्ट्साचेर म्हाजो नंबर आसता प्लस लॉंग व्हिडिओचेर डिस्क्रिप्शनान आसता ती बाबडी कुडकाच्यान हांगा येयली की म्हाका सांगपाक आयज सांजचे तिका मेकअप जाय म्हणून आयज सांजचे तिका मेकअप जाय मेकअप हेअरस्टायल नववारी कित्याक आयज करमळे दिवजा आसा म्हळ्यार देवळाचें वर्धापन अशें दिसता म्हाका काय खंयची थंय जात्रा खबर ना कित्याक आमकां येतना बीन पळयलां थंय सगळें डेकोरेशन केलां सो थंय तिका दिवजा ती 4 येवपाचें सो आमी मागीर तिजो मेकओवर करतलो सो तिजोय लूक तुमकां ह्याच व्हिडिओन दिसतलो आनी आतां आमी जस्ट चिल करतालीं आनी ते एडिटींग करताले हांव गजाली मारतालें गजाली मारता मारता कितें तरी दाखोवपाक आनी फोन दोनी म्हळ्यार हो एक फोन आनी तो फोन म्हज्या हातीन आसा आनी हो सकयल आसा आनी फोनार ताका सकाळचें शूट दाखोवपाक सगळ्याक फोन सोदता फोन म्हाज्या हातीन आसा जेन्ना हांवें पळयलो तेन्ना तेका हांवें पळयलें तें म्हाका पळयता आमी दोगांय बघा पळोवन मागीर लागलीं हांसपाक 15 मिनटां आमी हांसता सो दीस इज द जोक ऑफ द डे सो चला स्टे ट्यून तुमकां ती क्लायंट हितून मागीर दाखयता तुका लागली बघायची सो फ्रेंड्स हांवें तुमकां सांगलेलें पळय म्हाजें एक क्लायंट येवपाचें सो ती येयली सारकी टायमार आनी आतां बेगीन स्टार्ट करता तुमकां इंट्रो करता सो ही आसा क्लायंट म्हाजी जी कुडका साकून येयल्या आनी ती म्हाजे व्हिडिओज बीन पळयता व्हिडिओचे थ्रू ती मातशी सकाळीं येयली पूण हांव तिका मेळोंक ना सो ती आसा श्रद्धा आयकलें तुका ओके सो आतां हांव तिजें करता आनी मागीर तुमकां फायनल लूक दाखयता
जालो म्हणजे क्लायंटाचो मेकओवर पळय तिचो फायनल लूक तुमकां डिटेलान दिसतलो आनी तिची दिवूं जो आसा सारकें टायमार जाल्यार एक 5 मिनटां वयर सकयल रोखडी पावता ती कसो जाला बरें जालें आवडलो ओके आनी हेजे बाबूक तिच्या बाबूक हांव हाय म्हणटा कित्याक तोय बी खंय व्हिडिओ पळयता आनी तिका सांगता खंय तूं सोनिया ब्युटी क्रिएशनान तूं वच म्हणून थँक्यू सो मच इल्लोच आवडशी 10 वर्साचो तरी इतलो म्हणजे अशें पळयता मुद्दम सो तुमकांय थँक्यू म्हणटा मुद्दम कुडका सगळं तुमी हांगा ती ओके सो ब्लॉग हांगाच एंड करता हांव मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तिथे म्हणसर बाय